मुखेल ओळ म्हाका योद्न नाका मोग जाय। नियालाक आदार ह्या प्राचीन काळाच्या सुमार वाचपा एकूच दिशा दवरूंक आमकां उस्कायता ते म्हळ्यार आमी आमचे पातक ओळखून बोगसोणें घेवंक आनी नवसोणेची वाट ताकोवंक। होसेच प्रवादी पातकांक रेवडलेले पोरचेक देवाशी परतून येवंक उलो कोत्ता। देवाची काकलूत कितली वर्ती ती उक्ती कोत्ता। देवाक योद्न आनी होम नाका, पूण ताका मोग आनी ताची खरी वळख जाय। आमी आमचे मागणें आनी आमचें जिवीत देवाचें केंद्र करूंक वावरूंक गरजेचें। शुभ वर्तमानान आमी पळयता देव मंदिरान फारिजेव आनी 2 वळसुदार दोगूय मागणें करताले। फारिजेव आपलें व्हडपण गाजोवन 2 वळसुदाराचेर फर्मोण मारूंक ताची तिका कोत्ता जाल्यार 2 वळसुदार खालतो जावन बोगसोणें मागून देवाची काकलूत उक्तोक रावता। जेजू खोरायन सांगता, जो कोण आपल्याकूच उंच काडटा ताका देव सकला उडयतलो आनी खालतो जाता ताका देव उंच उबारतलो। देवाक आमचो योद्न वो बोली मानना, पूण ताका आमी दयाल मोवाल आनी कृपेचें जिवीत जियेवली जाय। हे दिशेन आमी चलूंक वावुरल्या आनी मनीस मेलो म्हणटोच ताचो फोड न्हेसोवन बदलेक वो तो मेला उपरांत मिसा दिवचे बदलेक आतांच थावन तो जिवो आसतना ताका भेट करूंक खुशालकायेन वांटून ताचे बरें भलायके पासत मीस भेटोवंक वावरुया। म्हजो थाराव देवाक मानवता ते परी खालतेकायेन आनी मोगान जियोंक हांव वावुरतलें।